मिलाग्रेस de Souza आयज सोंपल्यार 2 वर्सां भरतात ताका सर्गींचें सूख मागून इमिसाची भेट हांव समर्पितां. देवान ताच्या दुखेस घोराब्याक बुजवण आनी गोटाय दिवं. तुमी तुमच्योय गरजो भरून भोक्तीपणी ह्या मिसा भेटेन वांटो घेयात. तेच परी आयज वाडदीस व बड्डे समरपतात जुवेल de Almeida, एरन आग्नेलो लोपेस आनी मिना डायस सपेको आनी ऑल्ड्रिच रिबेरो हांकां सगल्यांक देवाचो आशिर्वाद आनी तांच्या कुटुंबाचेरूय मागून घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवी सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. प्रतीच्या बाबळीन पवित्रतेन फावती पुरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. आनी दूख धरून सगलीं बराबर म्हणया. हांव पातकी सोर पदवेदा देवाक आनी तुमकां बाबळींदो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडां विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांगपार मरेक सगल्या देवदूतांक आनी भोक्तांक आनी तुमकां बाबळींदो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थन मागता. सर पदवेदा देव आमची काकूत करूं आनी आमचीं पातकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. प्रार्थना. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा वाट चुकतल्यांक तूं तुज्या स्वताचो उजवाड तूं दाखयताय आनी जिविताच्या रस्त्यार पोत्तून हाडटाय. आमचे जिणेचे चालींत क्रिस्ती भावार्थाचेर आड वेता तें पयस करूंक आनी हो भावार्थ तीर करता तें धरूंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुजें सवें आनी पळयत आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. सुटकेच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी लेवीचे कुलींत एक दादलो आसलो. ताणें वचून लेवीचे एके दुवेक आपली पोतीन करून घेतली. ती गोरबेस जाली आनी तिणें एका भुरग्याक जल्म दिलो. तो भुरगो पळोवंक एकदम सोबीत दिसता देखून तिणें 3 म्हयने ताका लिपोवन दवरलो. ताका आनीक लिपोवन दवरूंक जायना तें पळोवन तिणें लोहेच्या एक पांटली केली आनी ताका दांबोर आनी लांबी लायली आनी त्या भुरग्याक तातूंत भितर घालो आनी ती पांटली न्हंयचे देगेर झाडां मोदें सोडली. कितें जाता तें पयसतान पळोवंक ताची भयण थंयच रावली. तेन्ना फारोची धूव न्हंयत न्हावंक आयली आनी तिच्यो चाकोरनी न्हंयचे देगेर भोंवताल्यो. त्या झाडांनी तिणें एक पांटली पळयली आनी आपले चाकोरनीक ती हाडूंक लायली. ती उकोडटूच रोडटा तो एक भुरगो ताका दिश्टी पडलो. ताचे तिका चुरचुरे दिसले आनी तिणें म्हणलें, हो एक हेब्रुवांचो भुरगो जावंक जाय. तेन्ना भुरग्याचे भयणीन फारोचे धुवेक म्हणलें, तुजे खातीर ह्या भुरग्याक दूद दिवंक हेब्रुवा मदले एके बायलेक हांव आपोवंक वचूंक. फारोचे धुवेन म्हणलें, हय वच. आनी चेडू भुरग्याचे आवयक हाडूंक गेलें. तिका फारोचे धुवेन म्हणलें, ह्या भुरग्याक व्हर आनी म्हजे खातीर ताका दूद दी आनी तुजी मजुरी
हांव तुका दितोली. अशें ते बायलेन भुरग्याक व्हेलो आनी ताका दूद दिलें. तो भुरगो वाडटूच तिणें तिका फारोचे दुयेशी हाडलो आनी हिणें ताका आपलोच पूत जाल्ले पोरी वागयलो. मोइसेस म्हूण तिणें ताका नांव दिलें, कित्याक तिणें म्हटलें, हांवें ताका उदकांतलो वयर काडला. तेन्ना वाडोन व्हडलो जातूच मोइसेस एक दीस आपल्या भावा भयणीक भेट करूंक गेलो आनी कितलें जोड तांचें जिवीत तें ताणें पळयलें. आनी एक इजिप्तकार एका हेब्रेवाक आपल्याच लोकांतल्या एकल्याक मारतालो तें ताणें देखलो. आपणा भोंवतणी नदर मारून कोण ना म्हूण पळोवन त्या इजिप्तकाराक ताणें जिवेशी मारलो आनी रेवेंत लिपयलो. दुसऱ्या दिसा तो परतो आयलो आनी दोग हिब्रू झगडटाले ते ताणें पळयलें. गुन्यांव आसलोल्याक ताणें म्हटलें, तुज्या सांगात्याक मारून तूं कितें करूंक सोदताय? ताणें ताका पोर्तिपाल केलो, आमचे वयर तुका फुडारी आनी नितीदार कोणें नेमला? इजिप्तकाराक मारलोय तसो तूं म्हाकाय जिवेशी मारूंक सोदताय? मोइसेस भियेलो आनी आपणाच भितर ताणें म्हणलें, हांवें केल्ली ती वस्त सगल्याच्या कानार पडली. फारोवान ही खबर आयकली तेन्ना तो मोइसेसाक मारूंक सोदतालो, पूण मोइसेस फारो सरशिल्लो पळोवन वचून मिदियानाच्या देसांत रावूंक लागलो. देवाचें उतर हें. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, कालत्या मनशांनो सर्वेस्पराक सोदात, तुमची काळजां आनंदान जियेतली. पोत्तून म्हणयात, कालत्या मनशांनो सर्वेस्पराक सोदात, तुमची काळजां आनंदान जियेतली. कोल कोल चिखलांत हांव रोमलां, पांय दवरूंक स्वात ना, सोमदिराच्या उदकांत पडला, लारा पोंदाक हांव बुडटा. जबाब, कालत्या मनशांनो सर्वेस्पराक सोदात, तुमची काळजां आनंदान जियेतली. वेगीच म्हाका प्रसन्न जा म्हूण तुजे लागीं प्रार्थून मागता सर्वेस्परा. तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा, तूं कोऱ्या उतरांचो देखून पाव म्हाका. जबाब, कालत्या मनशांनो सर्वेस्पराक सोदात, तुमची काळजां आनंदान जियेतली. हांव देवा गायल्लो दोळदिरो, म्हजी सोडवण कोर, म्हाका उबार. गायोन करून देवाचें नांव वयर काडटलो, दिनवासनेचें गितां ताका वाखाणटलो. जबाब, कालत्या मनशांनो सर्वेस्पराक सोदात, तुमची काळजां आनंदान जियेतली. हें पळोवन कालते मनीस संतोस्तले, देवाक सोडटल्याची काळजां आनंदान जियेतली, कित्याक सर्वेस्पोर आयकता दुर्बळांची मागणी, सांकलिनी आसलोल्या आपल्या चाकरांक तो विसरोना. जबाब, कालत्या मनशांनो सर्वेस्पराक सोदात, तुमची काळजां आनंदान जियेतली. उद्गार. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. आज तरी ताचो तालो तुमी आयकात, तुमची काळजां दारून करूं नाकात. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पोर तुमचे सव्यासो, तुमचे सव्यासो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या.
जंय जंय आपणे उगली विस्मितां केल्ली त्या नगरांक ताणी जिवीत बदल्लें ना देखून जेजू अशें तोंडार मारूंक लागलो. कोराजीन तुजें कोटा, बेतसायदा तुजें कोटा, तर तुमचे मदें केल्लीं विस्मितां तीर आनी सिदोन नगरांनी केल्लीं जाल्यार केन्ना ती कांबळ्याचो साकोटो आनी गोबोर घालून प्राचित करतलीं आसलीं. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, जोडटेच्या दिसा तीर आनी सिदोनाक तुमचे इतली कोराय जावची ना. आनी तूं कफरनांव वयर सरगार पर्यंत पावतलें म्हूण रावताय कितें? तूं सोकला एमकोंडान शेवटतलें. कित्याक तुजे सवें केल्यान तीं विस्मितां सदमांत केल्लीं जाल्यार आयज पर्यंत तें उबें उरतलें आसलें. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, जोडटेच्या दिसा सदमाच्या गांवांक तुजे इतली कोराय आसची ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाखाणणी तुका क्रिस्ता. जेजू संताप सोडटा की हांवें इतलें मिलाग्री केल्यो पूण हे नगर आहात ते हो नगरांत रावतले लोक आहा तो रावतलो लोक आहा तो जिवीत कसलेंच बदलिना. मनशाक कितलें बरेंपण दाखय जाल्यार मनीस कितल्याक पातोक सोडिना आनी बरो जावंक परतना. पयल्या वाचपान पळयल्यार मोइजेस काय बरो इस्रायल तांक समजावंक वेता कित्याक झगडटात तुमी. दोगूय एकेच पोटचेचे भाव कशे जियात, झगडीं करून कितें मेळटलें. पूण ते रोखडे ताच्या तोंडार मारतात, तूं आमकां सांगो येयला, तुवें तरी जित मारला, क्रीम केल्या, तूं वळ खुनी मर्डरर तूं. आनी तो भिता आनी जाय तीं वर्सां खूंय लिपोन पयस ओहून रावता लिपोन. कित्याक फारोक कळ जाल्यार ताका खबर आसता फारोक कळ जाल्यार फारो आपणाक जितो मारतलो. ह्याच कारणाक लागून मनीस पातोक सोडिना आनी परतना. हांव इतलो पातकांत लोळटां, हांव इतलो पातकांतच्या रेब्यांत आसा की हें पातोक जावन आसा म्हजें आंगलें कशें. कांबळ्याचो साकोटो कसो आनी गोबोर कसो म्हजे सारका चिटकोन आसा. आनी ह्या पासत तें सोडून परतून येवंक म्हाका खूब कठीण. आनी हांव आयलो जाल्यार परतून हो लोक म्हाका घेतलो वय आमगडे तोंडान कांय म्हणचे नात पूण आमचें वागणुकेंतल्यान दाखयतलीं. आतां तूं बरो जावपा सोदिता, तुवें केलें तें कर्तूब कितें, तुगे पातोक कितें, आतां तुका देव जायो, ते दोन तरी देव नाका आसलो तुका. आनी ह्या पासत मनीस आपल्या जिविताची नवसरणी, मनीस आपल्या जिवितांत काळजा मनाची बदलणी करूंक खूब फाटीं रावता. कित्याक ताका तें पातोक आपलें व्हडलें कशें दिसता आनी हें पातोकूच सगले सुवातेर सगल्या वेळार ताका दिसता. पूण जेजू म्हणटा पातकावून हांव वळो. केदेंय मारेकार तुगे पातोक जावं, केदेंय गंभीर तुगे पातोक जावं, तें हांव थारायतलो आनी तुका बोगसोणें दिवन तुका हांव नवसोरायतां. संवसार न्हू, कित्याक संवसार केन्नाच कोणाक नवसोरायचो ना. संवसाराक जायें मनीस पातकांत राव, कित्याक तूं बदल्लो जाल्यार दुसरे पावटी म्हजी जबाबदारी जातली हांवें बदलोवंक. तूं पातकां आहा, हांवूय पातकां आहा. तूं गुन्यांवकारी, हांवूय गुन्यांवकारी रावतां. ही संवसाराची चाल. पूण जेजू म्हणटा तूं संवसारा पडनाका, तांची जुट्टी हांव घेतलो, पूण म्हाका तुजी हुस्को, तूं तुगे जिवीत बदल, म्हज बरी यो. तर आयज देवान आमचे सवें हिशोब नासतलीं कर्तुबां केल्यांत, मिलाग्रीं केल्यांत. वळखुया, जिवीत बदलुया. मिलाग्रींचो देव व्हडलो आमचो, न्हय आमगे पातोक. आमकां पातकाची घुणकारी आहा, गिल्ट आहा, ताका दिसता पातोक सार व्हडलें संवसार काबार म्हाका. पूण आमगे मिलाग्रींचो देव भोव व्हरतो, भोव व्हड आमगे पातकाक वचाक. हें समजात, परतून येयात आनी जिवीत नवसरात. भेटून गायन गावया.
C11 भेटयथांव ही आमची दाना पान 30 आणि 2 C11 पेज 32 रावया मोच्या बामीन मोच्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनान थारी मोहिमेन आमच्या आनी आख्खे बोबीत सोबीच्या देवाक सर्वेस्वर मानून घेवं सर्वेस्परा तुका उलो मात्तले तुजे पयत सभेच्या देण्यांचे तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी आमची पवित्राय वाडोवंक ती बदलून आमच्या आत्म्याचें पोसण करून दी ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां बारुया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशें आमी करून खावप सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा सर काळ्या आनी सोत्तान जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो मोगान आमी ताचें मरण सोम रोमता जिव्या बावार्थान ताचें पुनर्जीवनपण परगट्टावन तीर बरवाशान ताच्या मोहिमेवंत येण्याक कोत्रेकतावन देखून आतां देवदूतान भोगतां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता बापा तूं
खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जो तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या आनी सासणेक कोर्राचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घुट परगटुया. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समजतांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक के प्रथमेचेर विस्तारलेले तुजे पयस सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यान बापा, कार्दियाल फिलिप नेरी आमच्या गोवळी बापान सगळे याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवास धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणींची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोट चडीत मुखार मोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माय सांगाती तिच्या पोती भाग्योन झुजे भाग्योन धर्मतान सोर काळीन तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक आमच्या सोडवंडाराच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणया. आमचे बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकवाल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडाराचे क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतेन सर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सौम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पयस सभेच्या भावार्थाचे दिश्टी घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. ही देवाची शेडी संवसाराचें पाप काडटा. ती शेडयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं सुभागी. सौम्या तुमचे तरेचे म्हाका फावना पूण तुज्या काळच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
क्रिस्ताची कूड क्रिस्ताची कूड कोमयांच्या वेळार आमी गायन गावया तुजेच फाटल्यान येता हांव जेजू D40 पान 70 D42 पेज 71 तुझेच फाटल्यान येता जेजू आमच्या गोड्या उकेल आमी मागता जेजू आमच्या गोड्या तुझेच फाटल्यान येता जेजू आमच्या गोड्या उकेल आमी मागता जेजू आमच्या गोड्या प्रार्थना स्वर्गींच्या बापा जेजूच्या कुडी रक्ताच्या जेवणांत आमी वांटो घेतला हे पवित्र रितीन परतून परतून वांटो घेवन तुजें जिवीत आमचे भितर अदीक अदीक वाडो हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं सोर पदवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे ओडकार मिसाच्या शेवटाक आमी गायन गावया E10 सर्वेस्पराक आर्गां दियात पान 202 E10 पेज 82 Sorves fora, argadia, aplo